कामगारांचे जे इव्हेंट करता हे करता तेका जो कोट्यांनी तो पैसो घालता तो सरकारान बंद करचो आणि तोच पैसो फंड आहा तो रेग्युलायझेशनाक कामगारांक दिवचो आणि कामगारांक जो न्याय आहा तो न्याय मिळवून दिवचो हांव सारको ना पण तरी आसतना हांव येता तर आमच्यार अन्याय जाल्लो म्हाजे आतां 2 वर्सां उरले 28 हांव रिटायर फुडें कितें करपाचें जे रेग्युलर आसले तांकां बेनिफीट मेळटले आमकां कितें बेनिफीट मेळटले आनी फुडें आमी कितें करपाचें तेन्ना म्हाजें एक मागणें आहा कामगारांच्या वतीन की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेणें आमकां कामगारांक न्याय दिवचो आनी येता ती आमचें बजेट आहा ते बजेटीन आमचें सँक्शन करून आमकां दिलासो दिवचो इतकेंच म्हाजें सरकारा कडेन मागणें आहा. परमनंट खातीर कितले फावटी अप्लाय केला? परमनंट करपाक आमची एज जाल्ली आहा न्हू तेज्या पयलीं केली पयलीं आमकां डेली वेजीस म्हणून घेतले आनी तेजो रूल आहा 8 वर्सां जाल्या 10 वर्सां 8 वर्सां जाल्या शिवाय टेम्पररी स्टेटस ना आतां टेम्पररी स्टेटस जाल्यार आतां 15 वर्सां जाली कळ्ळें न्हू जर 20 वर्सां सर्वीस जाली फुडें कितें आमी आतां करपाचें मागीर इतकी वर्सां सर्वीस करून ह्या टिमा आमी लोकां खातीर आहा लोकांची आमी कामां करता तर सरकारान आमकां न्याय दिवंक जावो न्हू कितें कितलेंच काम करता आमी आमी करपाचें कितें तेन्ना हेजी दखल घेवची म्हणजे हांव गोवा सरकारा कडेन मागता आनी येता ते विधानसभेन आमचो कामगारांचो प्रश्न आहा तो सुटावो करपाची कितें जे आयज हाल अपेक्षा हे करून कामाक वयता हांव आतां कितले तेंप जालो जे रेग्युलर काम करता तितलेंच काम आमी करता न्हू कितें समान वेतन समान कायदो गव्हर्मेंट म्हणटा की समान वेतन समान कायदो तर तो कायदो खंय गेलो म्हणून हांव सरकाराक विचारूंक सोदता गेली इतकी वर्सां आमी काम करता त्या आयज कामगारांचेर आमचेर अन्याय जाता आनी आमकां न्याय दिवंक जाय तर न्याय कोण दितलो तो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा आयज सगळ्यांक म्हणटा की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बरें केलां तशेंच ह्या कामगारांचें ताणें बरें करूंक जाय आनी आमकां न्याय दिवंक जाय जर सगळ्या कामगारांचें जर बरें केलें तर फुडें बीजेपीकच हे लोक परत निवडून हाडटले बीजेपीन बरीच डेव्हलपमेंट केल्लें आहा 2700 लोकांचो प्रश्न जर सोडोवपाक म्हाका दिसता चड व्हडलो तो टायम ना सरकाराक आनी ऑपोजिशनूय हाका सपोर्ट करतले म्हणजे जे गजालींक ऑपोजिशन ओपोज करता ती बिलां मांडपाक तयार आसा सरकार आनी जे गजाल सर्वांनी मते जे विशय सॉल्व जातलो ते करपाक हेंकां टायम जाय 1 मिनटाचो प्रश्न आसा फक्त गरज आसा हांवें परत एकदां सांगलां गरज आसा बऱ्या इच्छा शक्तीची कामगार आमचे गोंयचे कामगारांचे बरें करपाची फक्त इच्छा शक्ती जाय हो प्रश्न सुटोवंक शकता. आम्ही PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हाका मेळ्ळे तुमकां सांगलें की सरकारान मेमोरंडम दिला आनी टायमान नागे म्हणजे हे सगळे भुरगे दर शेनवारा म्हाका येता रवींद्र भवनात सिनेमाक मेळटाले का ना चालू जातलें आनी तांच्यांनी तुमकां सांगता गेल्या 5 वर्सां पयलीं अशेंच आमी आंदोलन केलें तांकां टेम्पररी स्टेटस मेळिल्लो आमकां अपेक्षा आसलेली की सरकार परत एकदां करतले पूण दुर्दैव की इतली वर्सां ते मेळून दर शेनवारा रवींद्र भवनात वचून त्यांचा विषय सॉल्व जाल्लो ना म्हणून तांकां आज बेगीन रस्त्यार उतरचें पडटा. माझे नाव हांव काणकोण सांगिल्लें आहा काणकोणच्यान ते पेडणे मेळ्याक पावले आहा कामगार म्हाज्या भावान आनी भयणीन विचार करपाक जाय तेन्ना हांव आतां रिटायर पावपाचो जालो पूण अजून सरकारान काय केलां सेन पे ना आतां 1 पे लागपालो तेन्ना हें सरकारान विचार करपाक जाय आनी म्हाका दिसता हांव आतां येता हांगा सांगल्या सरान सांगलें म्हाका यो आमगेल्या भुरगे काही येयले ना आनी खूब कामगार आसात ते येयले ना काम चालू आहा पूण आमी हांगा पावले थोडे ते येयले ना कित्याक आमी तांकां 2-3 फावटी मेसेज केली सांगलें पूण ते हांगा पावले ना तेमी बी काम बंद करून हांगा येवपाक जाय हो आवाज जो आहा तो आज ह्या पणजी शहरान सगळ्या पावपाक जाय म्हाका एक इच्छा आहा एक हांव आज घोशणा दिता हम सब सोडचिना रे सोडचिना